अरे किती धावताय तो पाऊस मरे पाऊस लागता अरे सुरू झाला जाऊन मातसो भीज मरो मातसो मातसो भिजता म्हणटा अरे मातसो भीज मरे पहिलोच पाऊस मरो म्हापशान भिजलो रे पाऊस स्टार्ट झाला खोल्ले म्हापसा रे कब से शुरू है अभी से है गरमी जाताली पाऊस स्टार्ट झाला म्हापशा शिमेर हांव खोल्ले शिमेर बरो पाऊस पडटा पळयता हांगा NIO जी फोटिंगपणां केल्ले आसा ते फोटिंगपण करतले कित्याक हो सरकार फोटिंग आसा हो CM येयल्ले दिसा सांगता की कांयच जावचें ना कांयच जावचें ना कितें जालें तें गोंयकारांनी पळयल्लें आसा प्रत्येक कडेन फोटिंगपणां आनी गोंयकारांकूय सांगपाक सोदता हांव जे गोंयकार आयज जशें सैमान म्हणलें पांयार पांय घालून जे फेक न्यूज पळयता घरा बसून तांकां सांगपाक सोदता की जेन्ना म्हादय जेन्ना डायवर्ट जातली एक सादें उदाहरण आहे जेन्ना म्हादय जेन्ना डायवर्ट जातली तेन्ना जो गाळ म्हणटा आमी जो कचरो आसा तो कचरो सदां ते फ्लोवान जो आतां वयता फ्लोवान जी फ्लो म्हादयचो जो व्हांवता ते फ्लोवान तो भायर सरून वयता जाय तसो तो सगळो थंय बसतलो साचतलो आनी जेन्ना डायवर्ट जातली आनी पावसान तो सगळो गाळ घेवन सकयले तेन्ना तुमी सगळे हांगा बुडटले हांगा ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शना लागून सगळे काबार जाल्ले आसा सगळ्यांक खबर आसा पणजे कारीपेक्षा बोटी घेवपाची आमकां गरज आहा म्हणून आनी फुडें तुमच्या घरान जे तुमी सेकंड थर्ड फ्लोरार सुद्दां रावताले थंय बुडोवन वयतले व्हांवून वयतले हे याद धरा दुसरी गजाल जे आयज आमी उदक पिता ते उदक आमकां मेळना टँकराचें उदक सोदचें पडटा टँकरूय सारकी जाग्यार येना शिवोली सारकी जाग्यार चला जावं नॉर्थान म्हणत ना नॉर्थान सगळ्यांक खबर आसा कितें आसता तें पूण हांव एक सावथांच्यान येता म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी हे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितकीशीं वर्सां हो ढवळीकर PWD मिनिस्टर आसलो थंय आयज एक वर उदक येना पुलिसाचेर ते पुलीस जे गार्डियन्स ऑफ लॉ जावन आसात ते आयज जावन आसात लॉ ब्रेकर आनी पुलीस आयज सेवा कोणाची करता त्या सजमना कॉन्स्टिट्युशन आनी कायदो सांबाळतात की पॉलिटिशियनाची आमदारांची मंत्र्याची सेवा करतात आता जेन्ना वर्क ऑर्डर ना कलेक्टराची ऑर्डर ना कांय नासतना पुलीस ताका सेक्युरिटी कशी दिता आता फाल्यां आमचे मदलो कोणूय JCB हाडटलो दुर्गा म्हणटलो रस्ते करतलो सो PI अंजुनाक हांव विचारूंक सोदता तूं आमकां सेक्युरिटी दितलो तुवें ताची ऑर्डर वर्क ऑर्डर तुवें ताची चॅक केल्ली आमी फकत मिनिमम आमी तुजे लागची अपेक्षा दवरता की तुवें ताका आपोवंक जाय आसलें पुलीस स्टेशनार ताका सांगूंक जाय वर्क ऑर्डर दाखय आमकां तुजे लागीं वर्क ऑर्डर आहा जाल्यार कॅरी ऑन विथ द वर्क नाजाल्यार काम बंद कर आमी तुका सेक्युरिटी दिना पुलीस कशें हे इलिगल कामांत तो साथ दितात सो ह्या अंजुना PIचेर पासून एक्शन जावंक जाय की तो वर्क ऑर्डर नासतना ताका सेक्युरिटी करता इलिगल कामांनी तो सपोर्ट करता सो तुमी आज लॉ ब्रेकर जाल्ले आहात आनी पॉलिटिशियनाचे आनी मिनिस्टरांची तुमी सेवा करता इज दीस BJPच्या राज्यान खंय चलता सगळे लॉ एंड ऑर्डरूच पार्ट जाल्ले आहा सो ह्या खातीर आज आमी देव बरें करूं म्हणटा आमचे DIG मॅडमीक आमी सगळे आमच्या ग्रीवन्सीच्या फुडल्यान दवरला की आज तुमच्या पुलीस फोर्सूच आयज म्हाका वायट दिसता उतरांक उलोवपाक इतल्या लो लेवलाचेर पडलेले आनी इमेजूय गेलेली आहा पुलिसाचे आज आमकां पुलीस डिपार्टमेंटाचेर म्हणटा तो ट्रस्टूच ना आयज म्हजें नांव रवीन फॉन्सेका दोतोर बाबू हो डॉक्टर म्हाका दिसलो तूं डॉक्टर म्हणून गुड मॉर्निंग दोतोर बाबू गुड मॉर्निंग डॉक्टर गुड मॉर्निंग फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व जो कोण पयलो आयला ताणें पयलें आपलें सांगूंक जाय सांग कित्याक आयलेलो दोतोर बाब हांव मार्शल सांग मार्शल कितें जालें दोतोर बाब हांव UK आसता UK प्रॉब्लेम जालो जाल्यार तो प्रॉब्लेम म्हज्यानी सॉल्व करूंक जावचो ना प्रॉब्लेम UK न्ही पूण प्रॉब्लेम गोंयांत जाला सांग कितें हांव UK वयचे आदीं म्हजें घर हांवें म्हज्या इश्टाक दिलेलें सोजमलो फुडें आनी तुवें कांयच सांगपाची गरज ना आतां तुजो फ्रेंड तुज्या घरांतलो भायर सरूंक सोदिना वय दोतोर बाब म्हजें घर आसून हांव भाड्याच्या घरान रावतां आनी तो म्हज्या घरान रावता तुकाच न्हय असली प्रॉब्लेमां गोंयांत जायते जाणांक जाल्यार पूण तूं भिये नाका तुजे प्रॉब्लेम हांव सॉल्व करतलो हॅलो छोटू So this is official gadget series 3 number 39 published on 26 December 2024. ह्या दिसा हो गॅजेट पब्लिश जाल्लो
हितून इट हॅज बीन पब्लिश्ड बाय डिपार्टमेंट ऑफ रेव्हेन्यू. फर्स्ट कितें म्हणटा तो रीड करता मागीर फर्स्ट रन करया. The Honorable Supreme Court has on various occasions issued directions and guidelines concerning the demolition of unauthorized constructions, emphasizing adherence to due procedures and principles of natural justice. District magistrate, as part of the district administration, play a critical role in implementing these directions and ensuring compliance with court's instructions. मागीर ते खंयच्या कोर्टाच्या आउटकमाक लागून हो प्रोसिजर एडॉप्ट जालो ते सगळे मेन्शन्ड आसा. Magir, coming to this, in view of these directions which are issued by the Honorable Supreme Court in exercise of powers bestowed in it under Article 142 of the Constitution, all district magistrates and local authorities are hereby directed to meticulously follow the following guidelines. Titun A. Notice for demolition. Notice for demolition कशी दिवपाक जाय, कितले दिसांची पिरियड दिवपाक जाय ते सगळे लिस्टेड आहा. I think life is concerned, I am very good. God is given him big health. So I am always praying for the Almighty God. Only God can know how many years I can stay and when I want to go. Okay? So God is given me good health because the blessing of the God and the people's blessing also there. Many people when we call and say 400, 500 till last night I am getting a call. But the problem is what happened, I am the people's man. I am the people's man and people are with me. Always. Without people I cannot stay. I just don't know politics नाही असं मग. जेन्ना संवसारा मरे जेजू जे एक आवय बाबायगे भुरगे धाडटा जावन तो चेडून पळ जातलो पयपातलो तेच जातलो वयतलो तें आनी जेजू आता आमी एक स्टेटमेंट ऐकले सीएमाचे रिगार्डिंग NIO रिपोर्ट. जेन्ना सीएमाक रिपोर्टरान विचारले की NIO रिपोर्टाचे कितें म्हणणें आसा काय म्हणून, जाल्यार सीएमान स्टेटमेंट केले की रिपोर्ट तिने अजून वाचूंक ना, या फुडें तो रिपोर्ट वाचतलो आनी मागीरूच कितें तो कमेंट करतलो. हो एक एक्चुअली शॉकिंग स्टेटमेंट आसा, कित्याक हो रिपोर्ट येवन येदो व्हडलो आतां बोवाळ जालो, नॅशनल पेपराचेर न्यूज पेपराचेर हो पावलो, येदो व्हडलो काल आमचो प्रोटेस्ट जालो. जाल्यार म्हाका दिसता सीएम प्रमोद सावंतान हो रिपोर्ट वाचपाक जाय आसलो. सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार जो WRDचो चीफ इंजिनियर आसा प्रमोद बदामी, हेनी हो रिपोर्ट वाचून मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करून, सुभाष शिरोडकरा कडेन डिस्कस करून हो प्रमोद सावंत जो सीएम आसा तेच्या कडेन डिस्कस करपाक जाय आसलो आनी हेचेर आतां स्टेटमेंट येवपाक जाय आसलें. आनी NIOचे जे सायंटिस्ट आसा तांकां विचारपाक जाय आसलें की हो रिपोर्ट तुमकां कोणें करपाक सांगलो आनी हो रिपोर्ट तुमी कित्याक केलो. हें खंय तरी BJP सरकार कितें तरी लिपयता. आनी हो जो प्रमोद बदामी आसा, जो कर्नाटका जो आसा चीफ इंजिनियर आसा, जो एक्सटेन्शनाचेर सध्या आसा, तेका हांगाल्यान गोंयच्यान धांवडपाची गरज आसा. जो मेरेन हो कर्नाटकाचो प्रमोद बदामी गोंयचे चीफ एक्झिक्युटिव्हाच्या इंजिनियराच्या चेअरीचेर बसतलो WRDन, तो मेरेन गोंयांक जस्टीस मेळपाचो ना, तो मेरेन म्हादय आमच्या कडेन येवपाची ना. अकादमी स्कॅम एक्सपोज करपी पयलो मनीस हांव. म्हाकाच तो मंत्र्यान उत्तर दिलें की ताज महाल टेंडरा शिवाय जालो ना. हे गोंयचे जनतेक याद करून दितो. ताज महाल आनी शाहजहान हे मंत्र्याच्या तोंडान आयिल्लीं उतरां गोंयचे विधानसभेच्या सभाघरांत आनी गोंयचे जनतेने पळयलो. हो हे स्कॅम एक्सपोज करपी मनीस हांव. असेंब्लीन पब्लीक प्लॅटफॉर्मांनी आनी कांयच जायना म्हणून लास्टाक कोर्टान गेलो. आज अजून मेरेन आमची कोर्टान केस आसा. हांव कन्सिस्टंटली हें म्हणीत आसा की हे कला अकादमीचो टेंडर म्हणटा तो स्कॅम. आज मुखेलमंत्र्यान हें एक्सेप्ट केल्लें आसा. बरें लेट केलें म्हणजे इंग्लिशीन म्हणणें आहा, बेटर लेट दॅन नेवर. सो ताजे खातीर हांव एक थोडेशें बारीकशें एक अभिनंदन करता मुखेलमंत्र्याचें की लेट जालें पूण जालें की ताणें एक्सेप्ट केलें की हें करप्शन आनी हें स्कॅम म्हणून.
आता प्रश्न कितें येता की हे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिलें कोणी, कित्याक काम दिलां विदावट टेंडर असो मेळो कसो तुमकां हो मनीस, की अचूक कसो मनीस मेळटा जो स्कॅम करता ताका तुमी चूज करतात स्पेशलायज एजन्सी म्हणून. सो हाका दिलें कोणें, हाजी अकाउंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर आसा? गोंयांत अकाउंटेबिलिटी ना. नेस्लेची कंपनी आहा, सगळे जाण जाणा, ही केदी व्हडली कंपनी ही गोंयांत आसा. गोंयकारांच्या एम्प्लॉयमेंटाक लागून हांगा स्थापन जाल्ली. पूण आयज हांगा एक प्रोटेस्ट चल्ला. हांगाचे थोडे आमचे लोकल जे आसले जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर हांगा काम करताले कितलीशीं वर्सां, ते हांगा काम करून पासून तांकां बारीक बारीक कारणांक लागून नाल्यार कारण नासतना पासून घडयल्ले कारण आसून तांकां कामा वयले काडलेले आहा. सो हांगा ते बसला. सो आमकां जेन्ना फोन येयलो तेंच्या कडल्यान की अशें आमी बसला म्हणून, की आमकांय खबर नासलें. ते आतां 1 म्हयनो जाले मदीं बसता मदीं ना, पूण आतां कंटिन्युअसली सोमारच्यान हांगा बसलेले आहा. सो आमकां दिसलें हांगा येवचें आनी जाणून घेवचें की तेंचे कितें प्रॉब्लम आहा, कितें इशू आहा काय म्हणून. जेन्ना आमी तेंच्या कडेन सविस्तर डिस्कशन केलें, आतां आमी जेन्ना हांगा येवन तेंच्या कडेन उलयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हो जो विशय आसा हो विशय फक्त हांगाच ना तर हो गोंयभर आसा. आनी गोंयभर हो प्रॉब्लम सगळी कडेन सेम आसा. आतां हेंचो इशू कितें आहा, हांगा आमच्या वांगडा जे फाटल्यान आमच्या वांगडा जे बसलात फाटल्यान आसा ते ह्या कंपनीन कोण 10 वर्सां, कोण 12 वर्सां, कोण 6 वर्सां, कोण 15 वर्सां अशें काम केल्लें आहा तेंच्यान. म्हणजे जेन्ना कंपनी सुरू जाल्ली ती कंपनी घडोवपाक आनी कंपनी वयर काडपाक हे जे हांगासले जे लोकल एम्प्लॉईज आसा तेंच्यान, लोकल आमचे जे गोंयकार आसा तेंच्यांनी ही कंपनी घडोवपाक आपलो हातभार लायला. आपल्या लायफांतली 12 वर्सां 15 वर्सां तेंच्यांनी दिला आनी ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर दिला. Ha accolto invece con soddisfazione l'annuncio del cessate il fuoco tra India e Pakistan e auspico